नाल फोडपाक बरो नाल येस त्यांचं एक बाईक गेलं स्थानिक 25-30 वर्ष जातली गव्हर्मेंटान एक्वायर करून ही जागा हे तळे बांधलेले आणि आता कितलोसो भितर चिखल बिकल भरला. हे आताचो पळय आमदार जीत आसा तेचे कारखती हे तळे आता बरे जावपाच्या मार्गार आसा. जायसर मातसो टायम आहा कित्याक आमच्या गांवांनी अडचणी खूब येतात एकामेकाच्या राजकारणाक लागून. तेका लागून 25-30 वर्सांनी हे तळे बरे जावपाच्या मार्गार आहा. तेन्ना हांव जिताचे आता तो आमदार आहा तेचे खरे उपकार म्हणटा. दादान सांगले तशें म्हाका दिसता 25-30 वर्सां पयलीं हांगा गव्हर्मेंटान ही जागा एक्वायर करून हांगा वॉटर सेव करताले म्हणजे बांदून ते उदक साठवताले. आनी पयलींच्या वर्सांनी खुबशे लोक हांगाच्यान होळ आसा लोक पोरसां बी लायताले आनी किंवा वांयगण शेती म्हण तेका बी हे पाणी यूज जाताले. पण आता काळांतरान काहीशे वांयगण बी कमी प्रमाणात जाता किंवा पोरसू बी लावप हे कमी प्रमाणात जाता. तरी पण कॉलॅप्स आसल्या कारणान आनी दिसोकय बरे दिसना ते म्हणून आमी म्हाका दिसता हांव जेन्ना पयलीं 2017 निवडून येयलो ही एरिया फूल म्हाका आहली तेन्ना प्रायोरिटीन हांगा एक गणपती विसर्जन हॉल आहा तो एक प्रोजेक्ट घेतलेलो. हे एक तळे आनी आमची स्प्रिंग जे खुबशे लोक हांगा न्हावपाक बी येतात झर म्हणटात ती आमी. सो प्रामुख्यान म्हाजे ते फाटल्या 5 वर्सात ते दोनूय प्रपोजल आसले ते हे जाले कंप्लीटूय जाले. हे प्रपोजलाक म्हाका दिसता खुबसो म्हाका टायम लागलो फॉलोअप घेवपाक कित्याक एक फावटी म्हाका दिसता सगळी प्रोसेस फायल जावन ती फायलच शेणलेली. आमच्या हांगासर एक काशी विश्वेश्वर टेम्पल आहा आमी तेका भाऊचे कडप म्हणटा. तेंच्यांनी एश्युरन्स केल्ले कित्याक हे जेन्ना फावंडेशन आमी घातलेले तेन्ना म्हटलेले की ते एक आपणाक काम करपाक जाय आनी आमच्या लोकांची ग्रामस्थांची एक रिक्वेस्ट आसा ती काशी विश्वेश्वर म्हणून भाऊचे खडप हांगा फेमस आसा. तुमी जर वयर गेले जाल्यार बऱ्यापैकी पालया गांवचो निसर्ग तुमकां पळोवपाक मेळटलो आनी ते जर स्टेप्स जायत जाल्यार बऱ्यापैकी पालये गांव एक डेस्टिनेशन जातले टुरिझम डेस्टिनेशन स्पॉट जातलो. सो हांव ह्या कार्यक्रमासून आमदाराक हांव रिक्वेस्ट करता की फुडली हे येवच्या पयलीं आमची महाशिवरात्र तेच्या पयलीं तेंच्यांनी ते स्टेप्स आमकां बांदून दिवचे अशें हांव ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां. आयज आमी देवगड हांगासर आसा. इम्प्रुवमेंट ऑफ एक्झिस्टींग वालाची कोण हे कोणाच्या शुभारंभाक आमच्या मदीं मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जितबाई आरोलकार तशेंच डेप्युटी सरपंच शिवा तिर्वे पंच सदस्य सागर तिर्लेर कोणाची खूब गरज आसलेली आनी आयज ही जितबाईंच्या खातीर हे कामाचे शुभारंभ जाल्ले आसा. त्या खातीर तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा आनी आमची अशीच फुडलीं सुद्दां कामां जावपाची इतलें सांगून देवंत्र सोंपयता. आयज आमी पालये गांवांत आसात आनी आतां सांगल्या प्रमाणे सगळ्यांनी हांगा कितले म्हणजे कितले वर्सां पेंडींग तळ्याचें काम हे तेंच्यांनी सांगलेलेच आसा. आमच्या मदीं आयज गांवचे सरपंच डेप्युटी सरपंच सगळे पंच मेंबर आसात. डेव्हलपमेंट करता आसतना सागरान आतां म्हटलां कामदार जाताना पयलें फावंडेशन घातलां तें पालये गांवांत घातलां आनी एकूच न्हू 2-3 घातले फटोफट आनी पालये गांवांतल्यान डेव्हलपमेंट सुरवात जाल्या मांद्रे मतदारसंघाची. आनी तेका लागून पालये गांवांत धाकटो गांव आसलो तरी बारीक बारीक तेंचे वाड्याचेर तेजी कामां आहा ती प्रायोरिटी आसतली आनी हेच्या फुडें ती करून घेवपाची जबाबदारी म्हजी आसतली. आयज हांगासर तळे जे आसा जे तळे एग्रीकल्चर पर्पजाक चडशे यूज जाताले पालये गांवांतल्या स्थानिकांक आनी ते आयज पुरल्या आनी डॅमेज जाल्ले आहा. तेचे आयज आमी परत रिकन्स्ट्रक्शन करतात. टोटल कॉस्ट तेजो 14 लाख आहा. हेका रिकन्स्ट्रक्शनूच फक्त न्हू तळे खोलोवन रिकन्स्ट्रक्शन थोड्या प्रमाणे ब्युटिफिकेशनूय आहा कित्याक तेका स्टील रेलिंग्स आहात म्हणजे दिसतना हांगासर कोणी म्हणजे गांवचे हांगा येयले पण दिसतना सुद्दां तुमकां बरें दिसतलें हांगासर बसचें कशें दिसतलें हे प्रमाणे हे ब्युटिफिकेशन करून आमी हांगासर दितले आनी तळे रिपेर करून दितले. धन्यवाद.
मतदान